ह्या आलतरीतावणू जायत्यांनी तुमचे मनियारपण पाळलां. कसलें मनियारपण हें? एक वासप वासचें, वाचप्याचें मनियारपण. आनी हाका आमी इंग्लीश भाशेन जावं पुरो, लातीन भाशेन जावं पुरो, लॅक्सियो या लॅक्शन असल्या शब्दांतावून हो शब्द येता लॅक्टर म्हणून. पूण तो या ती फकत वाचपी न्हय. आमी पवित्र इगर्जमातेंत ह्या मिसा वेळार हें वाचप वाचतना एकलो या एकली परगटणार जाता. देखून हें मनियारपण परगट करचें तसलें, परगटणाराचें. असो मुळावो मूळ खंय थावन जेजू थावणूच. जेजून आपल्या मायगांवांत आसतना सिनागोगांत बरी खबर परगटली. इजायाचो कवळो ताका दिलो आनी ताणें कवळो उक्तकन सर्वेस्पराचो स्पिरीत मुजेर आसा म्हणून ताणें परगट केलें. देखून हो आसा वावर मनियारपण एका परगटणाराचें ह्या वाचप्याचें. आनी मिसा वेळार आमकां पळोवंक मेळचें वाचपी ह्या परगटणारांक कसलो वावर आसा. पयलें वाचप, दुसरें वाचप, ताच्या मोदें किर्तन, ताचे उपरांत भावार्थ्याची मागणी येता आसतना सुरवेलो उल्लेख करूंक, ताचे उपरांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक म्हणून आसा तें पुस्तक पुरशांवार येता आसतना हाडूंक असलो वावर एक वाचपी पाळटा. अशें म्हणटना आमचे मदें एक सवाल येवंक पुरो, कोणें वासी येता? खरी एकल्यान येवन वासी येता गी? ना, थोडीं शर्तां आसात. एक पयलें शर्त हांवें म्हणूंक जाय, वाचपी भावार्थी जावन आसूंक जाय. कोणेंय येवन कोणायकी वाचूंक बरी तांक आसा देखून हें कल्चरल प्रोग्राम न्हय. देखून भावार्थी मनशान जम्या मदल्यान येवन वाचप वाचचें. दुसरें अर्हता आसूंक जाय त्या मनशाची योग्यता, नैतीकपणाची तशेंच अत्मीकपणाची. कोणीय कसलीय जिणी जियेतल्यान येवन एका आल्तारीर येवन आपणें मनियारपण पाळूंक जायना. कित्याक त्या मनशाक मनीस सगळ्या जम्याक प्रतिनिधित्व करता. देखून योग्यताय आसूंक जाय. तिसरें अर्हता आमी म्हणूं येता वाचची तांक. हाका लागून मिसाचें पुस्तकच सांगता स्पश्टता, उच्चार, ताचे उपरांत पात्र, कोण मनीस कितें उलयता म्हणलें तें सारकें समजून आसूंक जाय. कित्याक आयकोप्यांनी एक फावटी मात्र हें वाचप आयकोनचें. आनी निमाणें एक शर्त हांव म्हणटा, अत्मीक तयारी. देखून तुमी मिसा वेळार पळयलां जावं पुरो, एकलो याजक तें शुभ वर्त परगट करूंक येवच्या पयलें आपणाचें वोंट उगड सोम्या तें शुद्ध कर म्हूण मागता. त्याच प्रमाणें आमी हर एकलीं वाचपी आमचे शुद्ध केल्ल्या तोंडान वोंटांनी आमी कितें वाचप परगटूंक आसा. सोम्या म्हाका एक तुवें अवकाश दिला हें वाचूंक लोकां जम्या खातीर म्हणून आमी उपकार बावडून उपकारी मनान देवाचें उतर परगटूंक जाय.